सो हॅलो आनी आयज हांव करपाक आसा म्हाजे एनिमेचे रेटिंग्स. सो हांव तुमकां दिश्टी पडटलें मातसो व्हडलो करता. ओके, सो एक असो उलोवप जातलें, कळ्ळो का, की कशें कितें तें खंयच्यान स्टार्ट जालें, केन्ना स्टार्ट जालें हांवें पयलें. सो या लेट्स स्टार्ट. बेसिकली हो म्हाजो आर्कायव जितून हांवें म्हाजे वाचिल्ले बुक्स, म्हाजे मातशे रीड केल्ले मांगा जर पयले एनिमेज आसात, आनी म्हाजी मुवीज आसात. मुवीज खूब मुवी पयल्या हांवें, पण ते रेकॉर्ड हांवें दवरूं ना. हांवें डिसायड केलें की ओके चल 30th जुलाय प्रोजेक्ट एलिमेरी चुकून हांव जें जें कितें आसा तें सगळें हांव करतलो म्हणून. ओके, हां. सो सर हो स्पेसिफिकली विडियो एनिमे लागून आसा. सो सगळ्यान पयलीं स्टार्ट जालें डेथ नोट. आतां तुमी म्हणटा आसतले बाई हें कितें डेथ नोटाचेर कितें आनी स्पेशल कित्याक ताका, कित्याक 10 out of 10 एनिमे. रिजन अशें न्ही की हो म्हाजो सगळ्यांत फर्स्ट एनिमे म्हणून ताका 10 out of 10 दिलां, अशें न्ही. डेथ नोटान म्हाका एनिमेच्या भितर हाडलें. हय, इफ हांवें डेथ नोट पळोवूं नाशिल्लें जाल्यार आयज हांव हें करपा न्ही, कळ्ळो का. कांय इतले सगळे पळोवपा न्ही हांव. कितले आसा हांगा दिश्टी पडटा तुमकां 74, पूण 74 ना, आसा कितले 49 पर्यंत आसा. ओके, 49. 50वो हांव उलयतलो फुडें. 50वो हांवें कित्याक हो न्ही, 50वो हो न्ही, TBR आसा म्हणजे टू बी रेड, ते टू बी रेड टू बी वॉच्ड वॉटेवर. हो 50th न्ही, 49 पर्यंत पयला. हांगा एडिट जावपाक शकता, तो कितें आसा तुमकां फुडें सांगता. ओके, सो बेसिकली हो आसा आमगेलो डेथ नोट. म्हाजो वन ऑफ फेवरेट एनिमेज. म्हाजे 3 10 out of 10 आसात. एक जावन आसा डेथ नोट आनी 2 येतले फुडें, पळोवया मागीर. सो डेथ नोट खूब म्हाका आवडलें ते टायमार. हांवें स्टार्ट केल्लें 2021 म्हाका याद आसा. 2021 हांवें पयलें अरावंड 18 समथींग एपिसोड पयलें. आनी ते टायमार हांव ऑनलायन खंय तरी वेबसायटीचेर वयतालो आनी पयलें हांवें आनी बरें आशिल्लें, आवडलें म्हाका. पण हांवें क्विट केलें ताका, कित्याक खबर ना. आनी ते टायमार हांव TV शोज खूब पळयतालो आनी म्हणलें एनिमे पळोवया, आनी काय पळोवपा सारकें कांय उरूं नाशिल्लें ताका लागून. नेक्स्ट हांव जावन आसा मॉन्स्टर. कित्याक स्पेशल आसा, स्पेशल म्हणून न्ही, एक वर्थ मेन्शनींग आसा, कित्याक की तो हांवें 2021 पयलें. 2021 हो पयलां. तेच्या मागीर 2023 काय 2022 हांवें तो कंप्लीट केलो फायनली, किंवा बरें आशिल्लो बरें. तेन्ना हो बीन काय नाशिल्लें रे. तेच्या मागीर नेक्स्ट मॉन्स्टर हांवें वाचलो, म्हळ्यार पयलो 2025 फेब्रुवारीन. हांगा मॉन्स्टर चुकून सगळे गेम स्टार्ट जाता आतां बरं, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 1.5 वर्स जालें, 1.5 वर्स चड जालें. आनी मॉन्स्टर चुकून स्टार्ट जालें सगळें. आतां तें कितें आसा तें मॉन्स्टर पयलें हांवें. ओके, मॉन्स्टर पयलीं जावन 2-3 दिसां मागीर विनलँड सागा पयलें. आतां ही दोगांय हांगा बरोबर कित्याक आसा. विनलँड सागाचें हांवें अटॅक ऑन टायटनूच कित्याक पयलें. रिजन बींग, हांव रेडिटाचेर आशिल्लो, रेडिटाचेर स्क्रोल करतालो आनी तेन्ना 2 एनिमे पयले हांवें. चल बरें आसात. ओके, चल म्हणल्यार पयलें हांवें, चल बरें आसा एनिमे. पोस्ट आशिल्लो PJ एक्सप्लेन्डाचेर सब रेडिटाचेर. थंय आशिल्लें की एक पोस्ट दिलो कोणें तरी, डू नॉट डाय विदाउट वॉचिंग एटलिस्ट दीज 2 एनिमेज म्हणून. म्हळ्यार एटलिस्ट न्ही, दीज 2 एनिमेज पळयनासतना मरनाका म्हणून लागला. हांवें म्हणलें भाई हें कितें जालें, अलगच कितें सांगता मरे. पयल्या विनलँड सागा बरें, तेच्या पयलीं खूब फावटी आयकलां. आनी अटॅक ऑन टायटन तर म्हणपाक लागले भुरगे, भाई रेटींग 9च्या वयर सगळे. हांवें म्हणलें भाई कितें अशें कितें आसा अटॅक ऑन टायटन. आनी म्हाका एक्शन अशें अटॅक ऑन बिटॅक तें म्हाका लागना रे. टायटन आज चल ते मॉन्स्टर आसा तांकां मारता बिरता तें सोडून दी. पयल्या भितर एक्चुली खतरनाक आसा. विनलँड सागा तर फर्स्ट सीझन भाई कितें रे बाबा, कितें म्हणून सांगू तुका. आनी मागीर फूल सिरीजूय आतां काबार जाली. हांवें म्हणल्यार एनिमे पयले 48 समथींग एपिसोड आनी बाकीचे मांगा वाचले आनी बरें आसा. अटॅक ऑन टायटन ऑफकोर्स 87 समथींग एपिसोड्स काबार केले. एंडींग म्हाका आवडूं ना, कॉन्ट्रोवर्शियल म्हणून एंडींग म्हाका आवडूं ना, ताका 8.9 आसा. इफ फक्त सीझन 3 पर्यंत हांवें पळयल्लें, जज करपाक लागलें म्हाका सीझन 3 पर्यंत, तेच्या अकॉर्डिंग गेलें जाल्यार हांव म्हणटालो एटलिस्ट 9.5 9.6 एटलिस्ट. ओके, नेक्स्ट हंटर. वन पीस लेवलाचेर हो आसा हंटर. प्रॉब्लम बींग तो एंड जावना अजुनी, आनी आतां जे चालू आसा ते खूब कॉम्प्लिकेटेड आसा. ते सांगून फायदा ना, म्हणल्यार कितें म्हणून सांगू. पण जे एनिमे हांव फॅन्टम ट्रूप ते बीन सगळे आसा, जावं मांगाच्या स्टार्टिंगान म्हाजें आतां करंट मांगा चालू आसा
ते टायमाचे क्लोरो वर्सीस हिसोका फायट भाई कितें फायट रे बाबा. म्हाका म्हणल्यार मजा येयली हांगा वचून तो फायट. शी इरेज्ड. हां इरेज्ड मदींच इरेज्ड खंयच्यान येयलें. प्रॉब्लम आशिल्लो की हांवें हंटर पळयलो पळय तेच्या भायर म्हाका अशें म्हाका दिसलें अरे खंयचो म्हणून एनिमे पळोवं. लायक तेन्ना न्यू आशिल्लो न्ही म्हाका खबर ना जॉनरा कितें आसता लायक कितें फालतूगिरी कितें. खूब वेळा म्हणपाक लागलें अरे भाई इरेज्ड व्हॉट एन इमोशनल भाई कितें बेस्ट 12 एपिसोड एनिमे म्हणपाक लागलो. हांवें भाई 12च एपिसोड हांवें इतल्या व्हडल्या 100 पयला आनी हो 12 एक बेश्टो मरे टायमपास. हांवें गेलो पयलें इरेज्ड ओके आय गेस टायम ट्रॅवल ब्ला फालतू. ताका 7 घातला. 7 ते टायमार 7 घातिले ताका. आतां म्हाका दिसता 5 घालतलो आसतलो. 5 चेंज करपाक ते 5 म्हणून. सोलो लेवलिंग ऑफकोर्स 2025 मार्चाच्या टायमार हो येयल्लो. ओके आनी या म्हळ्यार ते टायमार तो लायक हायपान आशिल्लो कळ्ळें तुका. आनी तेन्ना पयलो हांवें तो कळ्ळें तुका. सीझन 1 आसा म्हणजे सीझन 2 बारीक समर लायक 12 हांगा चालू आसा तो बी. हांवें चालू आसा सो आजुनी एपिसोड येतात. तो म्हाका तेन्ना न्यू आशिल्ले एपिसोड येतात म्हणून. सो ते हांवें पयलें आनी मजा येयली. चल नेक्स्ट आसा साकामोटो डेज. साकामोटो डेजाचें कितें जालें की हांवें आदित्या कडल्यान नॅटफ्लिक्स घेतिल्लें. ताणें म्हाका नॅटफ्लिक्साचो पासवर्ड दिलो ते टायमार आनी हांवें पयलें म्हळ्यार नॅटफ्लिक्स आशिल्ली म्हाजे कडेन. आनी तो हो रेकमेंडेशन येयलो म्हाका ते टायमार स्टार्टिंगान. हांवें साकामोटो आनी भितर गेले 2 एपिसोड हें कसले एनिमे रे 2 एपिसोडाचो. पयले तो ऑन गोईंग आशिल्लो सो 2 एपिसोड येयल्ले आनी ते बी विकली येता दिसता. म्हाका तेंय खबर ना. म्हाका एवरी डे येता काय कोणा खबर. तो हांवें बेश्टे 2-3 एपिसोड पयले आनी स्टार्ट केलें आनी म्हाका आवडलें. लायक कॉन्सेप्ट बरो आशिल्लो की हो म्हातारो बुड्डो लायक पयलीं बारीक आशिल्लो आतां मोठो जाला कांय उलयना बिलयना. सो तशें कितें वियर्डशें आशिल्लें. ओके नेक्स्ट कम्स द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टायम वन पीस. साकामोटो डेज जावन ऑलमोस्ट 15-20 डेज न्ही म्हाका हें चिंतपाक गेलें की हांव खंयचो तरी एनिमे पळोवं. कळ्ळें खबर आसा तुका. म्हणल्यार हो पळोवन म्हाका खबर नाशिल्लें खंयचो एनिमे पळोवं लायक कितें स्टार्ट करूं हांगा वचून थंय वचून. म्हळ्यार खुबशे ऑप्शन्स आशिल्ले तशें कांय ना. हांव रेकमेंडेशन भितर रेकमेंडेशन दी खुबडे वतालो टिकटॉकाचेर हेचेर तेचेर. आनी मागीर म्हणलें बेश्टो मग तो एप आशिल्लो म्हाजे कडेन कसलो तरी एप कोणा खबर आनी तितून आशिल्लें हांव डबान. हांवें स्टार्ट केलें 2-3 एपिसोड पयले रे हांवें लायक बरें आशिल्लें. लायक म्हाका सो हांव हांव आसता आनी ते सिरप न्ही सॉरी ते बगीक तो डिफीट करता ते खंयचो टावन ऑरेंज टावन काय कितें थंय पर्यंत पयलें. म्हाका लागलें ओके मजा येतली की आराम सुशेगान पळयतलो आनी हें जातलें म्हणून. कोणा खबर फुडें वचून इतलें खतरनाक जातलें म्हणून. आनी मागीर हांवें जें पळयलां कितें सांगू तुका मजा येयली सामकी. नेक्स्ट पळोवया काइजू नंबर 8. हो हांवें कित्याक पळयलो म्हाका याद ना. आतां 8 आउट ऑफ 10 ताका कित्याक दिला म्हाका याद ना. ते टायमार म्हाका दिसलें पळय कितें कायजू हांगा मारता बिरता जाणा खबर कितें आसतलें म्हणून. पण पयलें हांवें ते टायमार सीझन 1 कंप्लीट केलो तेन्ना. हय ओके हय तेन्ना ते येयल्लो तो बट 2024 ओके 1 वर्स जाल्लें हांव सारकें. हांव 2025 पयलें मरे पण मागीर ओके मागीर येयलो असॅसिनेशन क्लासरूम सुद्दां नॅटफ्लिक्साच्या रिजनूच जालो. नॅटफ्लिक्साचो रिजनूच येयलो तो की असो एक क्लिप पळयल्लें की बाबा हो एक आसा म्हळ्यार आय थिंक वाचिल्लें हांवें खंय तरी की असो एक आसा एलियन जो येयला आनी तोच शिकयता भुरग्यांक कशें मारप तें स्वता. आनी हें कसली कॉन्सेप्ट रे भाई अलगूच लेवल कॉन्सेप्ट. लायक अशें पिक्चरां असली कांयच ना टीव्ही शो बीन कांयच ना. एनिमे तशें एक एनिमे हाका लागून म्हाका आवडटा की बाबा तो अशे सिनेरियोज तूं दाखोवपाक शकता कळ्ळें तुका जे रियल लायफान पॉसिबल ना. तूं हें आनी एलियन खंयच्यान दाखयतलो कितें म्हणून पयशे वेस्ट जातले त्या पेक्षा ड्रॉइंग करून दाखय अशें म्हणल्यार कळ्ळें तुका. नेक्स्ट जावन आसा आमचो ब्लीच हांवें कित्याक पळयलो हो म्हाका दिसता हांवें पळयलो जुलाय ऑगस्ट समथींग अरावंड अबावट जुलाय ऑगस्ट. हो हांवें पळयलो कित्याक की तेन्ना हांवें आयकलें बिग 3चे बद्दल. बिग 3 म्हणल्यार वन पीस नारुतो आनी ब्लीच. ब्लीच ओके नांव स्पेशलशें आसा बट बरें आसतलें काय ना खूब जाणां हायर अंडररेटेड म्हणपाक लागलें. म्हणल्यार अंडररेटेड पळोवया. स्टार्टिंगाचे पार्ट खूब बरे आसात ओके मागीरचे म्हाका आवडूं ना पण या इट्स प्रिटी गूड इट्स देर फायन आय गेस बट वन पीस लेवल तर नाशिल्लें. नेक्स्ट कम्स जुजुत्सु कायसन
करंट जेनाचे सगळ्यात फेमस एनिमे. कोणे एनिमे म्हणल्यार कोणा अनवळखी मनशाक एनिमे सांगता तो म्हणल्यार जुजुत्सू कायसन भाई. आनी लोक म्हणजे त्याच्या पयलीं एनिमे म्हणल्यार छपरी म्हणटाले न्ही. जुजुत्सू कायसनाचे चड की गोजो सातोरो JJK आनी कितें कितें. हांव म्हणलें कितें जाता चल पळोवया म्हणलें कित्याक ते फेमस आशिल्लेच न्ही. हांव म्हणलें कितें मिस आउट करता पळोवया. बरें आसा, एन्जॉयबल आसा, नायस गूड, बट पीक ना, म्हाका दिसलें पीक ना. या नेक्स्ट चेनसॉ मॅन. चेनसॉ मॅनूय अशें वियर्डशें आशिल्लें की या ग्रेट एनिमे आय गेस. पण हांवें सिजन पयलो, सिजन 1 पयलो, 12 एपिसोड्स काबार. तेज्या मागीर आय थिंक रेझे आर्क येता, हय तो मुवी येयल्ली ते टायमार दिसता आय थिंक, आनी ते पयलें हांवें. आनी तेज्या मागीर हांवें मांगा वाचली. ओके, मांगा वाचली हांवें टील पार्ट 1 म्हणल्यार पार्ट 1 पार्ट 2 कशें दिसता. रेझे आर्कूय वाचला हांवें. आनी जेन्ना म्हणल्यार माकिमा मरता तेन्ना म्हणल्यार पयलें हांवें कळ्ळें. तेज्या मागीर म्हाका वाचलें पण म्हणजे आवडूं नाशें म्हाका. माकिमा एक्चुली रिजन आशिल्लो हांव भितर गेलो आनी तो एक प्लॉट ट्विस्ट जाता, एक व्हिडिओ येता रे खूब फाटी, आनी तो अशें माकिमा इज लिसनींग म्हणून. आनी चल्ला तरी कितें मे बी हो खतरनाक प्लॉट ट्विस्ट. भितर गेल्यार अरे माकिमा लिसनींग ओके गॅस म्हळ्यार तें विलन म्हणून खबर आशिल्लेंच आमकां. पण वन पंच मॅन प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड की बाबा आसा, मारता तो एक पंचानूच काबार करता. म्हणल्यार तेका टक्कर आनी बिक्करांनी ना, तो एक मोठ पंच मारून काबार करता, इतलेंच. पूण रिसंटली सीझन 3 एक नंबर फालतू गेला म्हणा पळय. डिमन स्लेयर हांव बिलकुल आवडना. डिमन स्लेयर चल फायटींग धडाधड फायटींग, एनिमेशन खतरनाक लेवल एनिमेशन, रिअलिस्टीक कशें. स्टोरी खंय आसा. स्टार्टिंगान दाखयलें हां चल तेजे चेडू भयण तेजी फॅमिली काबार जाले, तेजे चेडवाक ते डिमन जाता. ओके दॅट्स इट. 8 न्ही हेका हांव 6 दिवपाक जाय कळ्ळें न्ही. नेक्स्ट ड्रॅगन बॉल. रिजन हांवें ड्रॅगन बॉल पयलें. ड्रॅगन बॉल हांवें डिसेंबर 25 पयलें, म्हणजे डिसेंबर 2025. रिजन कित्याक ब्लीच पयलें, वन पीस पयलें. ओके, नारुटो उरिल्लें, नारुटोच्या मागीर येयलें कळ्ळें तुका. हांवें म्हणलें ओके चल ड्रॅगन बॉल ते टायमा वयले लायक OG एनिमे म्हणटात न्ही, फादर ऑफ एनिमे म्हणटात. म्हणलें पळोवया तें काबार करूया आनी तें पयलींचें कित्याक जाय. पयलें भाई कितें रे, मजा येयली म्हाका, मजा येयली. लायक एडवेंचरस लायक वन पीस म्हाका मजा येयली. मागीर ड्रॅगन बॉल पयलें. ड्रॅगन बॉल जेन्ना चड फायटींग बिटींग आसा पण या स्टोरी ना पण एन्जॉयबल कशें कळ्ळें तुका. म्हणल्यार फायटींग चल्ला कितें लायक पावर अप्स जाता, धडाधड मारामारी जाता, ओल्ड जेन कशें कळ्ळें तुका. पण स्टोरी ना इतली, पण आवडलें म्हाका. अनलायक डिमन स्लेयरान स्टोरी नाशिल्ली पण धडाधड फायटींग न्यू जेन एनिमे कोण पळयता रे बा, सोडून दी. स्टायन्स गेट वाव, बेस्ट कॉन्सेप्ट सायन्साचे रिलेटेड कितें पळोवपाक हो आसा बेस्ट. आनी डॉक्टर स्टोन सुद्दां आसा. बर्झर्क टॉप 1 मांगा इन द वर्ल्ड जावन आसा बर्झर्क. मांगा फक्त पळोवपाक गेले आमी जाल्यार बर्झर्क. ओके, आतां पर्यंत 387 चॅप्टर्स येयला, फूल वाचले हांवें, मजा येयली म्हाका. बेस्ट आसा कळ्ळें तुका, बेस्ट पार्ट जाल्ले. एक ग्रिफिथाचे एक्लिप्स सगळे बेस्ट. 9 out of 10 कित्याक की आय वूड से तो फूल कंप्लीट जावना. आनी सेकंड ऑफ ऑल तेजो एनिमे ना. एनिमे अशें जाल्यार भाई खतरनाक लेवल जाता आशिल्लें, पण एनिमे कोण करपाचोय ना. म्हणजे केल्लें पण ते खबर ना कितें जालें तांकां. क्लासरूम ऑफ द एलीट प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड, रिल्सार पयल्ले, आयानगोजी. ओके आय गेस सिंपल. फुल मेटल अल्केमिस्ट, अटॅक ऑन टायटन, हंटर ह्या लेवलाचे वयर आसा ते हे सद्या मान्य जाता. आनी IMDb रेटींग सुद्दां बेस्ट आसा. प्रॉब्लम कितें आशिल्लो म्हाका दिसलें कितें म्हणून धडाधड फायटींग रोबोट आसा फाटल्यान हो कोण, कितें स्टोरी रे, कितें स्टोरी. बेस्ट स्टोरी, वन ऑफ द बेस्ट स्टोरीज इन द वर्ल्ड ऑफ एनिमे. बेस्ट हां, मजा आयली. एनिमेशनूय प्रिटी सिंपल आसा. आनी हेजोच लायक त्याच क्रिएटराचो हिरोमू आराकावा तेजो आनिकूय एनिमे येयला जो की आतां फुडें येतलो थोड्या दिसा हितूनच. मिकी एंड डाली हो एक रील पयलो जितून ते ट्विन्स आसता आनी ते रिप्लेस जातात, एक बुड्या मनशाक फटयता बरोबर सेम दाखयता की एकूच मनीस पण आसता 2 जाणां. सो कॉन्सेप्ट म्हाका आवडलो. आनी 12 एपिसोड आशिल्ले तो टिकटॉकाचेर पयलो आनी तेन्नाच ते दिसाच खबर केला. मजा आयली म्हाका.
सो या आवडलें म्हाका 8/10 कित्याक की तें खूब एन्जॉयबल आशिल्लें, स्टोरी बरी आशिल्ली, कळ्ळें कशें तेंचे कॅरेक्टर चेंज जाता बीन ते. पळय 2 जावनूच डेमन्स ऑफ द शॅडोरान पयलें, डेमन्स ऑफ द शॅडोरान. स्टोरी खबर ना, स्टोरी आतां प्रिटी सिंपल आसा. तांकां आपल्या पेरंट्साक सोदपाक जाय बीन, ते कितें कितें मम्मीक सोदपाक लागला ते आतां. आजुनूय आनी 2 आतां 12-13 एपिसोड पयलाय आनी थोडे उरला. ते जालो मम्मीन आपयल्लें. सो या कंटिन्यू करया. डेमन्स ऑफ द शॅडोरान मातशें उलयतालो हांव. डेमन्स ऑफ द शॅडोरान मातशें उलयतालो हांव. सो अशें जालें की कितें जालें सो या हें म्हाका रेकमेंड केल्लें अखिलान. सो अखिलाचें एक खूब व्हडलो योगदान आसा म्हाज्या एनिमे जर्नीन. अखिल एक्चुली कितें जालें खबर आसा तुका, सेम 1 तर आमी काय उलोवंकूच ना. हांव ताका वळखतालो, चल तो ग्रुपाचेर मेसेजी बी घालतालो न्ही, म्हणल्यार तो कितें कितें न्यूज आसता, म्हणल्यार कितें कितें इम्पॉर्टंट आसता, अपडेट्स आसता. कितें जालें की बसीन आमी वताले, 5च्या बसीन आशिल्ले. आतां जानेवारीन दिसता, जानेवारी फेब्रुवारीन आसतलें ह्याच वर्सा. हय कित्याक हय आसपाक जाय कळ्ळें तुका. आनी मागीर मरे ते वळख जाली आमची थंय. तेणें कोणा तो सांगतालो जुजुत्सू कायसन सीझन 3 पळयलें मरे. ते उलोवंक जाय. हांवें म्हणलें अखिल सो यू वॉच एनिमे, म्हणल्यार येस म्हणपाक लागलो तो. मागीर हांवें कन्वर्सेशन स्टार्ट केली, कळ्ळें तुका. यू ऑल्सो वॉच जुजुत्सू कायसन. म्हाजें उलय हांवें खुबे उलयलें व्हडल्यान. म्हणल्यार हांव फाटीं बसला आनी तो असो स्लांटींगसो बसला रे. म्हणल्यार सगळे जाणां आयकता आमचें कन्वर्सेशन. तशें जालें. मागीर तेन्ना वळख जाली. मागीर आमी थोड्या दिसांनी बरोबर बसली, हें जालें तें जालें, उलोवप जालें. आनी मागीर आतां आमी बरी फ्रेंड्स आसात, कळ्ळें तुका. ते जालें. सो तेणें म्हाका रेकमेंड केलो. हांवें ताका सांगलें पळय, ताका फूल मेटल अल्केमिस्ट हांवें पळयलें रे भाई. म्हणल्यार हय फेब्रुवारीनूच दिसता म्हाका ते, कित्याक मम्मी ते टायमार हांगा गेल्ली. हांवें फूल मेटल पळयलें पळय ते टायमार मम्मी मुजोयपूर गेल्ली. सो ते आतां फेब्रुवारीनूच ह्या वर्सा ते ह्याच वर्सा दिसता. ओके. सो मागीर डेमन्स ऑफ द शॅडोरान हांवें म्हणल्यार हांवें फूल मेटल पळयलें रे, हिंदी तो म्हणल्यार इंग्लिशान उलयता ऑफकोर्स. आनी तो म्हणपाक लागलो अरे डेमन्स ऑफ द शॅडोरान मेला म्हणपाक लागलो. तेच मनशाचो, ते अवताराचो येयला. म्हणलें बरें पळोवया म्हणलें. तेन्नाच जेन्ना कितें 2-3 कितें एपिसोड येयले, तो म्हणपाक लागलो ना ह्याच आतां स्टार्ट जाला म्हणपाक लागलो. आतां स्टार्ट जाला हें कशें कळ्ळें रे. म्हणल्यार मे बी खंयच्या दिसांनी पयलें आसतलें, मी न्यूज बीन येयला आसता म्हणा. आतां तेणें म्हाका तेजे मागीर ह्याच टायमार काय थोडे दीस मागीर तेणें म्हाका हो रेकमेंड केलो, लायर गेम. हांवें ताका सांगलें न्ही म्हाजें टेस्ट सांगलें न्ही की म्हाका डेथ नोट आवडटा, म्हाका सायकोलॉजिकल थ्रिलर्स आवडटा, मिस्ट्री आवडटा, कळटा का. दिमाग मायंड मिस्ट्री कशें. हांवें म्हणपाक लायर गेमूय चालू आसा म्हणपाक लागलो, तेय बरें आसा म्हणपाक लागलो. हांव म्हणलें लायर गेम ओके मे बी लायर गेम. सो गेम आसल्यार अशें वियर्ड म्हाका मजा येता. मागीर पयलें रे भाई कितें रे, हांवें एनिमे सोडून दी म्हणल्यार एनिमेशन हांवें 8 कितें एपिसोड पयले. मागीर डायरेक्ट मांगान गेलो हांव. मांगा वाचले हांवें ते टायमार, म्हणल्यार आतांच फेब्रुवारी टायमार. कितें रे मांगा वाचले हांवें. म्हजें आजुनूय कंप्लीट जावना रे, आनी अर्दे कंप्लीट जाले फूल, आनी थोडे उरला. पूण मजा आयली मजा आयली. डोरो आय थिंक हय लायर गेम जावन हो एक गॅप येयलो की म्हाका कळना की बाबा खंयचो तरी एनिमे पळोवप, कळ्ळें का. मागीर डोरो पयलो, फालतू आशिल्लो 7/10. 3-4 करतलो हेका हांव. डॅन धाकटो एनिमे म्हणून पयला हांवें. पयल्यार आय गेस भाई कितें चल्लां कांय समजना म्हाका सोडून दी. 20th सेंचुरी बॉयज फूल मांगा रीड गेली. मॉन्स्टर जो क्रिएटर आसा तेजो हो बरें आसा, मजा आयली बरें आशिल्लें. कॉन्सेप्ट बरो आसा, सगळें बरें आसा. नेक्स्ट स्नोबॉल अर्थ कित्याक पयल्या ते जालें. एकट्यान ट्वीट केल्लो कळ्ळें तरी फोटो, दीस एनिमे इज क्रेझी, आनी 2 फोटो कितें घातलेले येदो व्हडलो मॉन्स्टर समुद्रांतल्यान भायर येयला मरे, आनी सगळे डिस्ट्रॉय केले कशें भायर येवन. आनी लायक हांवें म्हणलें स्नोबॉल अर्थ हें कितें. पयल्या फर्स्ट एपिसोड पयलो हांवें बेश्टो. हांवें म्हणलें खंयच्यान आशिल्लें न्ही म्हाका पळोवपाक, पळोवया म्हणलें. कितें जालां भाई, म्हणल्यार स्नोबॉल अर्थ म्हणल्यार की तो तेणें आयस एज स्टार्ट केली आनी तो अर्थ स्नो जालो, म्हणल्यार फूल आयस एज जाली, जाल्यार अर्थ स्नोबॉला भशेन दिसता. तेच कॉन्सेप्ट. सिंपल 13 एपिसोड एनिमे आसा, मजा येयली. चल कावर. नाव कम्स द टॉप 3 म्हणल्यार जे 3 सांगिल्ले हांवें, वन पीस, डेथ नोट आनी एक 10/10 म्हणटा तो नारुतो शिपुडेन. और बेसिकली नारुतो आय वुड से. नारुतो हांवें डिसायड केल्लें की म्हाजो सेकंड सेम जावन आतां तो जुलाय समथींग येतलो, त्या ब्रेकान हांव नारुतो काबार करतलो. तें म्हाका हांवें केन्ना डिसायड केल्लें, मेयान ऑर मार्चान डिसायड केल्लें.
आनी मागीर फायनली हांवें पयलें, हांवें स्टार्ट केलें, फोर्स केलो स्टार्ट कर, आनी नारुतो जें काबार केलें पळय, मजा येयली. वर्थ इट आसा, वन ऑफ द बेस्ट एनिमेज अलॉंग वीथ वन पीस एंड डेथ नोट फॉर मी. ओके, आनी कोणाकूय विचारलें वन पीस आनी नारुतो दोगांय एक लेवलूच आसात, कळ्ळें का. नेक्स्ट कम्स ब्लॅक टॉर्च. आय डोंट नो अगेन द रिजन आय वॉच्ड इट. आय थिंक म्हाका दिसता की हांवें ट्विटूच पळयल्लो आसतलो खंय तरी, अशें कितें तरी वियर्ड कॉन्सेप्ट एनिमे आसतलो म्हणून. तो ह्यात तुका अखिलान सांगलें म्हाका, ना हांवें अखिलाक सांगलें तें तशें. चेन स्मोकर कॅट कित्याक की हांवें खंय तरी वेबसायटीचेर गेलो, थंय एक चेन स्मोकर कॅट आनी ट्विटूय आशिल्लें की दीस इज अ व्हेरी ग्रोस एनिमे. पळोवया म्हणून बरें आसा. नेक्स्ट मॉब सायको अजुनूय पळयता हांव. सीझन 1 कंप्लीट केलें हांवें. खूब हायली रेटेड एनिमे आसा आनी आय थिंक मजा येतली. म्हणजे एंडींग बरें आसता, काबरी जालो सो तेंय आसा. म्युझियम एक यूट्यूब चॅनल आसा, तितून तेणें अशें सांगिल्लें की हां दीस इज अ क्रेजी किलर, सायको किलर. आनी किलर ओके मे बी प्रिटी गूड. आनी फक्त स्मॉल एनिमे म्हणपाक लागलो. कितले चॅप्टर? 24 चॅप्टर्स, फक्त 24. हांवें वाचया. वॉट अ चॅप्टर. डिमन स्लेयर तेज्या पेक्षा बरो आसा हो. इरेज तेज्या पेक्षा बरो आसा हो. 24 चॅप्टर्स फक्त, सिरियसली. नेक्स्ट बाकी हान्मा हांवें ते खंय तरी हिंदी वेबसायटीचेर गेलो ते टायम म्हाका तेणें अशें आशिल्लें सद्या रिसंटली येयला म्हणून. म्हणलें पळोवया. फायटिंगूच आसा, काय स्टोरी ना. पळय धडा फायटींग पळय, मसल तितले की तूं कांय समजोवपा ना. ते ह्युमनी म्हणून काय ना, मसलाचेर मसल, कितले मसलाकूच मसल आसा तो तसले, कळ्ळें का. तसली फायटींग जाल्ली हांगा. ओके. नेक्स्ट बिली बॅट जावन आसा परत मॉन्स्टर आनी जो 20th सेंचुरी बॉयज आसा पळय तेजोच क्रिएटाचेर हो. तेजो क्रिएटराचो आनिकूय आसा, तो एनिमे पळयतलो मागीर. तो वाचपा ना थोडो, तो एनिमेच पळयतलो. ओके. बिली बॅट जावन आसा अशें की टायम ट्रॅवल, एक सायकोलॉजिकल कशें की तो एक बॅट आसता आनी अशें दाखयलें की ते बॅटानूच सगळे गेल्या वर्ल्डान. ओके. त्या बॅटानूच जिजसाक मारिल्ले, त्या बॅटानूच कोणे तरी जे इव्हेंट्स जाता पळय ते सगळे बॅटाचेच करकूत अशें समज. आतां JF केनेडी आसा, ताका तें असॅसिनेशन आशिल्लो, तें सुद्दां ते बॅटानूच केलां अशें तेतून दाखयलां. कळ्ळें. रियल लायफाचेर दाखयलां सगळें. ओके. आतां सगळ्यांनी मांगाज येतली खुबशीं. ओके. ही सगळी शॉर्ट मांगाज आसात. ओके. लायक 30, 40 or 20 लेस दॅन, थोडे 12 सुद्दां आसा मदीं, और वन शॉट मांगाज आसात. कळ्ळें तुका. ती स्पीड रन केली हांवें. बरो म्हणजे अशी मजा येयली म्हाका वाचता मजा येयली. नेक्स्ट आय हॅड अ सेम ड्रीम अगेन. बेसीक सिंपल लायक हॅपी एनिमे, नॉट हॅपी न्ही, म्हणजे इमोशनल कशें एनिमे. लायक नॉट बॅड न्ही, प्रिटी फेअर आय गेस. 5 out of 10. लेट्स नॉट टॉक अबाउट इट. फायर पंच वन ऑफ द हायली रेटेड मांगाज आउट देर. तेजो एनिमे जावना अजुनूय. चेनसॉ मॅनाचो क्रिएटराचे चेनसॉ मॅन करच्या पयलीं 2 वर्सां पयलीं तेणें हें केल्लें, कळ्ळें. 16 to 18 तेणें हें केलें आनी मागीर 18 जावन ती आतां पर्यंत रिसंटली चेनसॉ मॅन काबार जाली न्ही. सो ते सिंपल लायक फायर पंच बेसिकली तो फायट करता बीन ते सगळें. नेक्स्ट ऑल यू नीड इज स्किल. हो एनिमे जावन आसा लायक टायम लूप. ओके. तो मरता आनी परत जितो जाता परत तेच दिसा. सो बेसिकली मॉन्स्टर येयले आसता, मॉन्स्टराक मारपा जाय आनी तेच. आनीकूय मनीस आसा तेका टायम लूपान फसला, सो तेच सेम. बेसीक वन शॉट एनिमे. आय थिंक 13 समथींग चॅप्टर्स. टोकी डोकी अगेन इमोशनल कायंड ऑफ एन एनिमे. तेका आजुनूय थोडो टायम उरला जगपाक, त्या लायफ जगता. ओके फायन. टेरर इन रेझोनन्स प्रिटी बेसीक एनिमे. 11 episodes ओनली, नॉट इवन 12, 11. वा. सिंपल की 2 जाणां भुरगीं आसता, ते बॉम्बिंग करतात, रिजन समथींग एल्स आसता, क्रिप्टीक मेसेजीस सोडटा बिट्टा कितें फायन. प्रिटी गूड एक्चुली. गूड कॉन्सेप्ट. दॅट इज वाय आय लायक इट. वन ऑफ द मोस्ट, इफ 10 out of 10 ना जाल्यार तेजो ऑपोजीट कोण हो 0.1 out of 10. कळ्ळें. हेका एक स्पेशल कितें ट्रिटमेंट दिवपा पडटलें. कित्याक 0.1 out of 10 हांव सांगपाक शकना. वॉसा आनी हो फिटस कलेक्शन बाय शिंतारो कागो, हो फक्त वॉस म्हज्या वेबसायटीचेर आनी फर्स्ट चॅप्टर रीड कर फक्त. म्हणजे कितले पेजीस? अरावंड 10-12 पेजीस फक्त. कळ्ळें का. मांगाचे फक्त वाच आनी तुका कळटलें कित्याक 0.1 ते. या दॅट्स इट. ब्लू हेवन प्रिटी मच फायटींग ब्ला ब्ला ब्ला. ओके. सायकोपॅथ या some people are fighting, right? Zombie Maria, one shot anime again, simple emotional story. Okay. Impossible Love Suicide.
अगेन अ वन शॉट manga, not a big deal. It is funny actually. Love, okay, love. Suicide, okay, something suicide, impossible suicide. It is not possible to do suicide. Okay, so yeah, one shot manga, like around 10 to 15 pages, I guess. Molester man. One of the special because हा कवर ना कळलं, कवर मिळूकच ना म्हाका घालपाक. आनी हो असो आसा की लायक लव मांगा, लायक सेक्स सुक्स जाता बीन फालतू कितें कितें. ओके, अ गर्ल ऑन द शोर, अगेन सेम लव स्टोरी मांगा, नॉट अ बिग डील. ओके, ताका तेंचे रेटींग सुद्दां खूब कमी आसा. हेका हांवें घातलें कित्याक की लायक अशेंच कित्याक कळून म्हाका वाचपाक म्हजें आवडली कशें, कित्याक आवडना. नेक्स्ट लेटस्ट जावन आसा 49th आनी ऑलमोस्ट हांवें एंडार येयला. हो एक हेच्या बद्दल उलयता आनी तेन्ना मागीर हांव लास्ट उलयतलो 50th बद्दल. द क्लायंबर. मोटिवेशन जाय जाल्यार हो पळय, कळटा तुका. क्लायंबिंग करता जाल्यार हो पळय. लायक लायफ लेसन्स मेळटा तुका ह्या मांगान. क्लायंबर. ओके, आनी तूं वाचता वाचता तूं थंय फ्लोवान उरतलो. ओके, तूं वाचता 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 आनी तशें जाल्लो तो अडचण येता, तो लास्टाक पावता आनी मागीर एंडींग इज प्रिटी गुड. खूब आवडली म्हाका एंडींग. द क्लायंबर. या म्हणल्यार तो क्लायंब करता, ताका क्लायंब करपाक जाय आनी तो गरीब आसता, प्लस ताका अडचण आसता आनी कोण कोण आसता, सो सगळें. तो फॅमिली वर्सीस माउंटन चूज करपाक जाय, सगळें जें कितें कितें आसा. नेक्स्ट 50th इज नॉट ऑन द 50th पोजिशन, बिकॉज हे सगळे एनिमे जे आसात पळय, कितले एनिमे आसात पळय, कोड गियास, हे ते पळय कितें कितें आसात ते, कळटा तुका. हे सगळे आसात 74 टोटल आसात. पण 50th हांव कोण? गुड नायट पण हो मांगा हांव फूल वाचतलो आतां. म्हणल्यार आतां 50th हांव म्हाका स्पेशल करपाक जाय आशिल्लो. मदीं चिंतलें जावपाना, पण आतां म्हाका एक्चुअल मेळ्ळें कंटेंट की हांव 50th हांव स्पेशल आसतलो. गुड नायट पण खूब जाणां हायली रेट करतात, अलॉंग विथ बजर्क, द क्लायंबर, वॅगाबॉंडूय घालपाक जाय, सॉरी तेही आसा. सो या, गुड नायट पण इज गोइंग टू बी 50th वन. या इनियो आसा न्हू, हेणें एक बरयल्लें हांगा, हो द गर्ल ऑन द शोर. फालतू लायक के आय गेस, बट या तो गुड नायट पण जावन आसा तो वन ऑफ द बेस्ट मांगाज इन द वर्ल्ड जावन आसा. इफ हांवें वाचलें जाल्यार म्हाका दिसलें की आय थिंक माय गट सेज, ओके, ऑर माय फ्युचर सेल्फ सेज दॅट दिस इज गोइंग टू बी अ 10 out of 10. होपफुली नॉट, बट मिनिमम टू मिनिमम म्हाका हो 9.5 तरी जाय, एटलिस्ट 9.5 9 ते रेंजीन जाय म्हाका हो. इफ ना जाल्यार आय डोंट नो कित्याक हाय रिलेट करतात भुरगे. बट या एक्सपिरियन्स बरो आसतलो, तेही आसा, वाचतलो. सो इतलें प्रिटी मच दीस, आनी काय ना. ओके, आनी मुवीज म्हाजे 4 बरयलें 30th पर्यंत. काल एक पयलें द इंडियन स्टोरी कास्ता. बुक्साचेर हांव मे बी मागीर एक बरयतलो, कळ्ळें तुका. अरावंड 21 बुक्स वाचला हांवें, आनी थोडे TBRन आसात. बुक्स प्रिटी स्लो वतात, व्हडले हे ना. एनी मांगा कितें की फटाफट तूं करपाक शकता, ओके, व्हडलें काय ना. बुक्स कितें तुका टायम घेवन तूं वाचता, सगळें आसता न्ही तशें. मुवीज तर कितें, मुवीज हांव एकात केन्ना केन्ना पळयता, नवी खंयची मुवी येयली हेज्या मागीर जी म्हणजे मुवीज कितें खबर तुका, एक पयली जाल्यार दुसरी बाबा बेजार येता. अशें न्ही की ते स्टोरीन उरता तूं, पण अशें बेजार येता, कितें रे एक कावर कर मरे स्टोरी अशें आसता. सो या हें जावन आसा. हें बेसिकली हो व्हिडिओ करता कित्याक की म्हाका तें होमवर्कचें टेस्टिंग करपाक कशें फेस कॅम वेब कॅम आनी कितें कितें येता तें. या 2 पार्ट जातले आतां, ते आय थिंक मर्ज करतलो, दोनी हांव कितें तरी करतलो, पळोवया. सो या, गूड बाय. आनी हो व्हिडिओ काडटा हांव, म्हळ्यार काडपाक स्टार्ट केलो 6th ऑगस्टाक, बट काबार जालो 7th ऑगस्टाक. सो या, अशेंच मे बी हांव व्हिडिओ काडटलो स्लो इल्ले करून, उलयता कितें उलयता, बस उलोवप, फक्त उलोवप, कळ्ळें. मदीं इंग्लिशीन आसतलें, मदीं कोंकणी आसतलें, हिंदी आसपाना, कोंकणी नाल्यार इंग्लीश, इतलेंच. मे बी मराठी केन्ना केन्ना, मराठी मातशी फ्लुअंट करपाक. सो या, दॅट्स इट, बाय. होपफुली हो व्हिडिओ न्ही तूं टीव्हीचेर पळयतलो, जेन्ना GPMC करतलो पळय हांव फुल्ली कंप्लीट, ते टायमार हो टेस्ट करपाक हांव व्हिडिओ लायतलो, कित्याक हो एस्पेक्ट मॅच करता न्ही, ताका लागून. सो या, चल, बाय.